नमस्कार येवकार तुमकां दसऱ्याच्यो सगळ्यांक परबी आनी आज हो व्हिडिओ ह्या गजाली खातीर काडटा की आमी पळयलां की हालींसरा सरकार एका गजालीचेर स्ट्रेस दिता आनी तें म्हणजे म्हजें घर. आतां प्रत्येकाचें घर आपल्या नांवार जावचें हाज्या खातीर सरकारान वेगवेगळ्यो स्किम्स काडिल्ल्यो आसा आनी ताका लागून अशें दिसता की फुडल्या कांय दिसां भितर जांची घरां नांवार नाशिल्लीं आनी जांची पोन्नी घरां आसा, जे खूब वर्सां जाल्यार हांगा आसा, तांची घरां नांवार जातलीं आनी हो एक पॉजिटीव स्टेप. आतां ताका थोडे रायडर्स आसा, कांय जाण म्हणटा की बाकीच्यांक फायदो पडटलो, कोमुनिदाद एनक्रोचमेंट केल्ल्यांक फायदो पडटलो, तो वेगळो विशय, ताजेर केन्नाय नंतर डिस्कशन करुया. आमी आतां आयिल्ले आसा एक गजाल तुमच्या मुखार घेवन की एक असो वाडो आसा जंय वाड्या वयली लग्नां जर वांटोवपाची आसत जाल्यार सद्या दिगंबर कामतूच तें काम करूं शकता. धनगरवाडो आसा तो कवळे आसा आनी कपिलेश्वरी आसा, थंयच्यान एक 7 ते 10 घरांची धनगरांची घरां आसा ती वयर आसा. आमी अजून थंय पावूना पूण आमी लोकां कडेन उलोवन थंयच्यान म्हायती घेतल्या ते प्रमाणे त्या घरांनी वचपा खातीर कितलींशींच वर्सां रस्तो ना. आतां तुमी म्हणटले ते घडये एनक्रोचमेंट केलां आसतलें किंवा नवीन किंवा घाटी अशें कोणूच न्हय ते धनगर आनी एटलिस्ट तांचे 4 पिळग्यांचो हांगा म्हणजे त्या गांवांत 4 पिळगी रावताली असो रिकॉर्ड आसा. आतां जो मेरेन तो रस्तो जायना तो मेरेन तांकां ते गाडयो व्हरपाक मेळना, तो मेरेन लोकांक चडटी चडोन वचची पडटा, देंवती देंवन येवची पडटा, रान लागता वाटेर, भुरग्यांक तर खानार मारून व्हरचें पडटा, जाणट्यांक तर खुर्चेर बसून व्हरचें पडटा आनी ह्या सगळ्या गजालींचो एक एक इकॉनॉमीक आनी सोशल दोनूय इम्पॅक्ट जाल्लो आसा. आतां पयलीं हांव सोशल आमी जे थंबनेल केल्लो आसा तेजे विशयी उलयता की दिगंबर कामत कशी हांची लग्नां वाचोवंक शकता. अशें जाता की खंयचीच व्हंकल खंयच्याय गांवांत दिली जाल्यार एक म्हणजे तें घर पळयता, एक म्हणजे न्हवरो कसो आसा तो पळयता, घर कशें आसा तें पळयता, गांव कशें आसा तें पळयता आनी सगळ्यांत चड म्हत्वाची गजाल जी हरशीं गोंयांत पळयना पूण आतां पळोवची पडली ह्या गांवा खातीर ती म्हणजे गांवांत वचपाक रस्तो आसा काय ना तो पळयता. आतां खंय त्या गांवांत सोयरीगती जावप डिफिकल्ट. आमी गांवच्या एका तरणाट्या कडेन उलयलो, म्हणजे तो ऑलरेडी आतां लग्न जालो, तो म्हणटा आपल्यो 4-5 सोयरीगती ह्याच गजाली खातीर मोडल्यो की बाबा हांगा येतले कशे आनी फाल्यां आमचे भुरगे हांगा लग्न करून दिले, फाल्यां ते प्रेग्नंट जाल्या उपरांत ताका यो वच हाड व्हर कशें करचें पडटलें म्हणून ताजे खंय सोयरीगती सुद्दां जायनाशिल्ल्यो. आनी कांय जाणांचे लग्न जाल्ले आसा भितरले थोडे जाणांची तर खंय कुरकुरूच चल्ल्या की आमकां लग्न करून हांगा कित्याक हाडली, ह्या गांवांत रस्तो जातलो म्हूण आमकां दिसतालो पूण रस्तो जायना. सो तांची जर लग्नां वांटोवपाची आसा, नव्या भुरग्यांची लग्नां जावपाची आसा जाल्यार दिगंबर कामतच्याच हातीन आसा आनी दिगंबर कामत हांव हाज्या खातीर म्हणटा कारण तुमी सद्या PWD minister आसा आनी ताका लागून आसा. दुसरी गजाल म्हणजे ह्या गांवांत वचपा खातीर प्रायवेट जागेंतल्यान रस्तो वता, तो रस्तो जर करचो पडलो जाल्यार कोणें तरी फुडाकार घेवचो पडटलो. आमी थंय चवकशी केली की बाबा तुमचो आमदार येता काय ना म्हणून. आतां थंयचो आमदार आसा सुदीन ढवळीकर आनी कोइन्सिडंटली सुदीन ढवळीकर आमी जर फाटले रिकॉर्ड काडून पळयत जाल्यार मॅक्झिमम टायमाचेर PWD minister is equal to Sudin Dhavalikar जाल्ले. सो स्वता PWD minister जावन सुद्दां सुदीन ढवळीकर हांगा रस्तो करपाक शकूना. आमी मान्य करता की हो व्हिडिओ काडच्या पयलीं आमी सुदीन ढवळीकरां कडेन उलोवना, तेजे नंतर उलयतले आनी आमी त्या वाड्यारूय वचपाचें आसा आनी लोकांक मेळपाचें आसा, पूण त्या वाड्याचेर वचपा खातीर रस्तो करप ही प्रायोरिटी आसपाक जाय आशिल्ली. जेन्ना आमी म्हाजें घर म्हणटा तेन्ना म्हाज्या घराचो रस्तोय बी करपाचो अशें करपाक जाय हें सरकारान मतींत दवरपाक जाय. आतां जालां कितें की म्हणटा की भुरगे इश्कोलान वचपाक फाटीं फुडें सरता, भुरगे इश्कोलान वता एक दीस वता दुसरे दीस वचना, ते म्हणटा कारण 1 ते 2 किलोमिटर तांकां चलून वचचें पडटा, मदीं रान आसा, मदीं देंवती आसा, ताका लागून भुरगे इश्कोलान फाटीं फुडें वचपाक सोदिना. दुसरी गजाल म्हणजे जी प्रेग्नंट बायलां आसा थंय आतां सद्या अशी एक प्रॅक्टीस आसा की जर डिलिव्हरी डेट जी दिल्ली आसा तेज्या 2 ते 3 म्हयन्या पयलींच तांकां थंयच्यान गांवांतल्यान भायर काडटात आनी खंय तरी अशा जाग्यार दवरता जंय रस्तो आसा, म्हणजे घडये तेंच्या आवय कडेन व्हरून दवरता, घडये कोण सोयऱ्यां कडेन व्हरून दवरता. ताका लागून गांवांत प्रेग्नंट बायल मेळप डिफिकल्ट, कारण ती आसली जाल्यार तांकां चिंता आसता की फाल्यां जर हिका लेबर पेन जालें, इमर्जन्सी जाली जाल्यार तिका व्हरतले कशें. गांवांत गाडी तर येना, गाडयो आसा पूण गाडयो सकयल रावच्यो पडटा, मागीर थंय मागीर स्ट्रेचरार घालून घडये किंवा एका खुर्चेर बसोवन तांकां हाडचें पडटा. आतां हो गांव खंय तरी खोतिगांव वायल्ड लायफ सँच्युरी किंवा नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी किंवा म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी ना, हो गांव आसा फोंड्या, म्हणजे त्या गांवांतसून फातर उडयलो जाल्यार कपिलेश्वरी पडटलो इतले लागीं आसा हो गांव, पुणून त्या गांवाक आजून म्हणसर रस्तो ना. आतां ह्या गांवा विशीं उलयतना एक गजाल हांव तुमकां उलोवपाक सोदता ती म्हणजे धनगर समाजा विशीं. कांय समाज आसा जांणी आपली पुर्वापार आयिल्ल्यो ज्यो परंपरा आसा त्यो जपून दवरिल्ल्यो आसा आनी तातूंतलो धनगर हो समाज आपल्यो परंपरा आजून म्हणसून राखता, आपलो वेवसाय आजून म्हणसर राखता. आजून त्या गांवांतले लोक बोकडां गायो घेवन थंयच्या कुशीकच्या रानान वता, तांकां चरयता आनी आजून दुदाचो वेवसाय करता. परत दूद सगळें घेवन तांकां सकयल येवचें पडटा. जर आमी एका वटेन ग्रीन रेवोल्युशन म्हणटा, एका वटेन फार्मर्स म्हणटा, जाल्यार ह्या लोकां कडेन आमकां तितलीच नजर दिवची पडटली. घडये दसऱ्या दिसा हो व्हिडियो काडून कोणाचोच मूड ऑफ करपाचो म्हजो उद्देश ना, पूण दसऱ्या दिसा आमी जेन्ना नवीन गजाली सुरू करता, आमी म्हणटा की वायटाचेर सत्य बऱ्याचो विजय, चुकीचेर सत्याचो विजय, सो जावनी ह्या दिसा एक प्रण सरकारांनी घेवचें. आनी हांव परत परत दिगंबर कामतीचें नांव घेता कारण ते PWD minister आसा, आनी आतां ढवळीकरांचें, सुदिन ढवळीकरांचें नांव घेता, लोकल MLA जे मॅक्झिमम टायम PWD minister आशिल्ले, की तांणी ह्या गांवांत भेट दिवची आनी ह्या लोकांचो जो प्रश्न आसा तो सद्या तरी तुमी सॉल्व करपा खातीर वॉर फुटिंगार हातान घेवचें. कारण आजुनूय पळयत जाल्यार थंय गेल्यार आजुनूय प्री पोर्तुगीज टायमार आशिल्ले भशेन दिसता. तांकां आमची लिबरेशनाची फळां एन्जॉय करपाक दिवची. तुमी पळयतात गोवा न्यूज. रास्ता पोच मरे जॉन बाब, टायर जोल्या मरे, ब्रेक आमकांच लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे, हड्डे चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे? खंय चेंज केल्या बरें? हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय, योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार. नवे tyres with 5 years unconditional warranty. वा मॅगव्हील्स, वा टायर चेंज, टायर सर्विस, वा nitrogen gas, wheel alignment and balancing, paperless billing आनी जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विसा. आणि सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो, express. Yokohama tyre express, opposite Sunshine hospital, Arlem highway, Margao. आनी मग दोतोराक वच मरे. पळय छुप छुप के, छुप छुप के, छुप छुप के, छुप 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 के, छुप छुप के, छुप छुप के, छुप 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 के, छुप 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 के. अरे आप लोग ऐसे छुप छुप के जो खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती तो बीवी को बोलो पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पकाए। नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक ही है। कुछ भी खाओ लेकिन हेल्दी खाओ। हेल्दी यानी पंचामृत।